आमची टीचर आसती आमगे स्कुला खातीर बरें एक चलता, म्हळ्यार आमगे स्कूल मुखार चलता बरें, भुरग्यांक एक एक्टिविटी घेता आनी ती बरी अशी भुरग्यांक शिकयता, भुरग्यांक तेंचो लाड लागलो आसा. आमगे भुरगीं सांगता की आमकां टीचर हीच जाय, आमकां बरी शिकयता म्हण, इतलेंच. आनी तिचेर ट्रान्सफर आसता तो मातशें हांगा दवरचो, आमकां जाय ती आमगे स्कूल प्रोग्रेस जातालें. आमकां टिचर इतल्याच खातीर जाय, एक टायम ही शाळा बंद पडपाच्या वाटेर आसली. जेन्ना 2016 ते 17 ह्या मजगतीत 7 ते 8 भुरगीं ह्या स्कुलांत शिकतालीं. त्या वेळाचेर शाळा बंद पडपाच्या परिस्थिती जाल्ली. त्याच शाळेक पुनर्जीवन करपाचें काम जें आसा न्हू, त्या सुकांती वेळी ह्या टिचरीन केल्ले कडेन आसा. आनी आज ही शाळा खंय तरी प्रोग्रेसाच्या वाटेर, डेव्हलपमेंटाच्या वाटेर ही शाळा गेल्ले कडेन आसा. आनी अशे वेळाचेर ह्या टिचरीक बदली मारपाचें काम जें आसा न्हू, कोणी तरी केल्लें आसा. तें आमकां कोणी केल्यार कांय खबर ना, पूण आमगेलें फक्त इतलेंच म्हणणें की तिगेली ट्रान्सफर जी आसा न्ही, फक्त ती जो पर्यंत कॅन्सल जायना तो पर्यंत आमी शाळेचेर बहिष्कार घातले. एरियाक आमी शेनवारा हांवें पर्सनली फोन केल्लो आनी ते काल तेका आमी शेनवाराक बंद आसलें एरिया, हांव गेल्लो आनी आयतार त्या हांवें पर्सनली फोन केल्लो तेका शेनवारा अशें आसा म्हणून आमचें. आनी काल हांवें ते आमी सगळे पेरंट्सां लेटर आनी प्लस सगळे पेरंट्सां सिग्नेचर घेवन ते वॉट्सअप थ्रू फॉरवर्ड केल्लो. पावलो ताका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा, तरी पूण एडिया बी अजून कोण पावना न्ही. जिंतावाडी गांवडोंगरी हांगाच्या सरकारी शाळेच्या भुरग्यांनी आज वर्गाचेर बहिष्कार घातलो. डिटेल म्हायती अशी की जिंतावाडी हांगा एक टिचर शिकयताले गेल्ली कितलेक वर्सां, आनी पालकांचें अशें म्हणणें आसा की जेन्ना शाळेची परिस्थिती बिकट जाल्ली, शाळेंत भुरगीं नाशिल्लीं, तेन्ना ह्याच बाईन हांगची सगळीं भुरग्यांक एकठांय करून ह्या शाळेक पुनर्जीवन दिल्लें. पालकांचें अशें म्हणणें आसा अचानक तिका जो बदलेचो आदेश येयलो आनी बदलेचो आदेश येवन ती कित्याक थंयच्यान वचपाचें. तेंचें अशें म्हणणें आसा की ही बदलेचो आदेश रद्द करचो आनी हीच बाईन तेंच्या भुरग्यांक शिकोवचें. जो पर्यंत हो बदलेचो आदेश रद्द जावपाना तो पर्यंत त्या भुरग्यांक शाळेंत धाडचें ना असो ह्या पालकांनी निर्णय घेतलो. The voice for coin.